हाय टू फॅमिली. आय होप तुम्ही सगळी बरे आहे आणि आम्ही बरे आहे. अँड वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. तुझे गुड आफ्टरनून. आणि आता अराउंड 12:30 जावन गेलंय आणि बाबा गे लंच बीन ताका फीड बीन कोण ताका आता रेडी केला सगळे पुसून सगळे. आनी आता हांव आमगे म्हाका लंच करपा वयता. आनी सॉरी मुगे काल आनी पयर ब्लॉग येयलो ना. ओके, पयर एक्चुअली हांवें शूट केल्लो. येस पुतूश पयर हांवें शूट केल्लो न्हू. कितें जालें त्या दिसा तुमकां सांगलोच ते बाबागे ब्लॉग केलो त्या दिसा की मुगे मेमरी फूल हें जालें स्टोरेज. आनी हांवें ते विडियोज नाका ते डिलीट केलो न्हू. ते जे हांवें मॉर्निंग शूट केलो चोय ते पासून डिलीट जालें मुगेलें सगळें. हांवें रेसिपी शूट केलो आसलोली ब्रेकफास्टाची, सो ती बी शूट जाली. आय मीन डिलीट जाली. आनी हांवें ते रिसंटली डिलीट आसलो चोय तितून पासून ते सगळें डिलीट केल्लें आनी कांय ना जालें. एडिट करपाक एका इवनिंग एडिट करपाक गेलो जाल्यार सगळें डिलीट जालो हे सायबा म्हणे. आनी काल म्हणटा म्हाका शूट करपाक मेळना, काल मातशें टायमूय मेळना म्हाका. आनी इवनिंगूय हांव मातशें हें केलोलें बांबोली फुडच्या कडेन बाबागे एक दोन फोटो काडलोले ते घालता. ती कांय शूट केलें म्हाका बरें दिसना आसलें शूट करपाक. इथं थिंग लादनी गेलो न्हू, सो बरें अशें करून देवा बरें केल्यार आय थिंक आमकां एक सिस्टर मेळ्ळोली थिंगा आनी तेणें आमकां ब्लेसींग बी दिलें, बाबाकूय ब्लेसींग बी दिलें. अरे बेबी येस. आनी थिंग वचून येलें जालें बरे भशेन सगळें जालें. आनी हाचे आतां तेगे बाबागे सगळें जावन आतां हांव म्हाका लंच करपा येता. आनी गलगें म्हूण तूं केलो आहा चिकन बीन रातीर केलोलें. आनी आतां हांव चिंत्तालें कितें करपाक काय म्हूण कांय कळना. अशें चिकन हा अजून भायर काडपाक म्हणून उगडास ना. सो कांय ना म्हणटकच एकदां मुगे दोन ऑप्शन्स आसताय, खिचडी नाजाल्यार वेजिटेबल पुलाव. सो आयज संडे न्हू, सो हांवें चिंतलें की हांवें वेजिटेबल पुलाव करतो म्हूण. बेस्ट ऑफ इल्लोशें सगळे वेजिटेबल्स कितें आहाय ते सोयाबीन्स पनीर बीन कितें आहा तें घालता आनी पुलाव करता. चिकन काळ्या जावपा ना कित्याक ऑलमोस्ट 1 o'clock जावपायलें दिसता म्हाका. आतां टेन्शन ना आनी एक आयज हांव एक इवनिंग रेसिपी शूट करपा आहा आनी तुमकां हांव दाखयतली. स्वीट म्हणल्यार केक ती बेक बी करपाक कांय नाका तेका. ओके, ती हांव शूट करतली. आनी म्हाका कितें सामान जाय बीन आतां हांव ब्लिंकिटाचेर ऑर्डर करपा आहा. ओके, आनी हांव सोमतें मागीर मेळटा तुमकां आतां पळयता. एक स्ट्रोलर हांगा सिटींग आहा तेका स्ट्रोलर. बेबी शी हाय. हॅलो हाय हाय गायज. Hi guys. Hi guys. Hi Zimra. Hi. Makno, tinggal there on the phone. Okay. Okay, mai mattum ka. Bye bye. Bye bye. ओके, सो आतां हांव तुमकां मागीर मेळटा. आनी एक सांगत तुमकां लायक केन्ना एक दीस चुकोन मुगे ब्लॉग बी येना जाल्यार मातशें रागार जायना काय. ओके, अंडरस्टँड जाय म्हाका मुगे सिट्युएशन. yes situation. Say hi. Hello. Hi. ओके, चल आतां मुगे रेडी कोता आनी मागीर मेळटा तुमकां. गुड इवनिंग गायज. तेंचे आफ्टरनून तुमकां आतां मेळटा. आनी हांवें तुमकां सांगलो न्हू इवनिंग कितें करपा आहा म्हणून. सो हांचे मुगे पार्सल तुमकां सांगलो ब्लिंकिटाचेर हांव ऑर्डर करता म्हूण. ते ऑर्डर केलें ब्लिंकिटाचेर. सो तुमकां दाखयता हांव कितें हांवें घेल ते. आनी हांव न्हू पालीची बिस्कीट आहा न्हू ती घालून चीज केक करता, चॉकलेट चीज केक. ओके, सो ताका लागून हांवें पालीची बिस्कीट ऑर्डर केला आनी ती बरी व्हडली येयली आनी करून हाडलेलें हितू व्हडलो येतो म्हणून. 50 रुपीसाची ब्लिंकिटाची मेळटी. 50 रुपीसूच म्हाका ती. ओके, हेच पालीची बिस्कीट कित्याक ही मेन आमकां जाय पालीची बिस्कीट. सो हें जाली. आनी एक डार्क चॉकलेट ऑर्डर केला हांवें. हेच ही धाकटीशी केल्या सद्या हांव न्हू जस्ट ट्राय करता ती. हांवें ती हें चोयलोली रील चोयलोली आनी ताका लागून हांवें म्हणल्यार चल हांव ट्राय करता ना. आनी जे क्रीम सो ताजे बारा घालपाक तें हांव सगळें तुमकां हांव दाखयतलें इन डिटेल कितको कोताय तें. आनी मिल्क मेडूय ऑर्डर केला हांवें. एक आहा म्हाकोडे बट तें नाका हांवें म्हणल्यार चोय आतां खंयचे ऑर्डर खंयचे यूज करता तें खबर ना म्हाका. हें काय तें फ्रिजान आहा तें. आनी क्रीम चीज ही बी जालो धाकटी येयल्या.
ओके सगळे आहा ते कशें नांव आतां ते पोत्त पयलें मुगेलें आनी हांव तुमकां डिटेल रेसिपी दाखयता. आनी आतां न्हू हेंचे 6:30 जाले. बाबा नावयले बीन सगळें केलें तो रेडी आहा आनी तो मातशें न्हिदकाण उठलो आहाय. तो पावस भरपूर न्हू ह्या दिसांनी सामको आनी आतां तें करपा वयता आनी तुमकांय दाखयता. फ्रेंड्स म्हाका न्हू एक मिस्टेक जाली ऑर्डर करता आसतना व्हिप्ड क्रीम ऑर्डर करपा हें आहलो न्हू. सो तेज्या इंस्टेड ऑफ दॅट हांवें ऑर्डर दिस पावडर. ओके बट आतां तेका इंस्ट्रक्शन आहाय फाटल्यान कितको यूज करपा तें. सो हें पयलीं हांव करता आनी मागीर दाखयता तुमकां. आनी म्हाका तशी हेंची बटरूय मेल्ट करपाक जाय. ओके फर्स्ट बटरूय जाय न्हू तेका. सो बटरूय मेल्ट करपाक जाय बट तेज्या पयलीं हांव हें करता. हेजी सगळी इंस्ट्रक्शन दिलो हांवें तेजी आनी हाचें म्हाकाय हें रियलायज मागीर जालें जाय कित्याक हांव एक पाटी हें केक केलो न्हू हांवें म्हणजे म्हणटाय ती आमगेली रेड वेल्वेट. तेन्ना हांवें तें व्हडलें बॉक्सूय येयलोलें तें हांव ऑर्डर करून चिंताय बट हांवें तो पावडर म्हणून चोयलो खाली हेंच चोयलें आनी ऑर्डर केलां हांवें. ओके बट आसूं आतां मातशें काम म्हजें वाडटलें आनी मागीर मागीर तुमकां एपल कोतालें. सो फ्रेंड्स हांवें म्हगेली हेचें क्रीम रेडी केली इल्लीशी केली ती हांवें आनी हेचे बिस्किट्स ते न्हू पयलीं क्रश करपाच्यो आनी हेचे बटर ते मेल्ट करता हांव पयलीं एक क्रश करूया. सो हितून मिक्सराक घालून करता हांवें तेणी. हेचे म्हगेलो हें जालें पावडर केला हांवें बिस्किटीचो मातशें मोटलो तो काडटा. ओके आनी हेचे बटर तें हांव मेल्ट करपा जाता आनी हितून तो पावडर आहा न्हू तो हितून ट्रान्सफर करता पयलो. बटर मेल्ट करूया पयलीं. ते मेल्ट कर म्हणटा मातशें न्हू थंडूय जावपा जाय न्ही शिकोया आनी जे चॉकलेट टी मेल्ट करपा जाय न्हू. सो हांवें हितून घालता आनी तेचे वयर दोतोलें तेंय मेल्ट जाता मगे तितून. हेंचेर म्हगेलें बटर थोंड जालें आनी हांव आतां न्हू हेचो हितून मिक्स करता सगळें आनी हेचें चॉकलेट म्हगेलें हेचे आमगेलो बेस रेडी जालो. मेल्टेड बटर आनी बिस्कीट. आतां आमी तेका एक हें रेडी करूया कितें म्हणटा तिका सायड. ओके सगळे जे पालवी बिस्कीट आहाय न्हू ते सायडीन लावपाचे. फूल सायडीन लावपाचें अशें बॉल करपा तेका बॉल. आतां हो बेज आहा न्हू तो हितून घालपाचो आनी शूट करपाक एक हातीन जायना एक हातीन घालतले आनी करतलो म्हळ्यार. ओके ताका लागून हांव तुमकां सोमतें घालता आनी दाखयता मागीर. ओके हेचेर घाल न्हू. सो आतां हांव हेचें एक कटोरा घेवन न्हू सारको तेका हें करता सेट करता. एक हातीन जायना ताका लागून. सो फ्रेंड्स हेचे म्हगेलो बेस बीन रेडी जालो आनी हांवें न्हू तें व्हडले हितून सावन बारके हितून ट्रान्सफर केला. ओके आनी हें उरलें तें मागीर दाखयता. बाब वाडटा थिंगा ताका मातशें न्हीद घालपा वयता पयलें. ओके सो फ्रेंड्स हांवें हेचे बाबा हांवें फीड केला आनी येयलें न्हिदलो ना तो कित्याक आयज येतलो मातशें न्हिदलो तो लेट पासून ताका लागून आहा. ओके आनी आतां आमगे उरलें तें मुखार स्टार्ट करुया. सो मिल्क मेड हेंचें हांवें घेता म्हाका हें आहा तें म्हाका न्हू मिल्क मेड चड नाका. सो हे बेश्टें व्हडलें आहा तें कित्याक यूज करपाक तूं ताका लागून. आनी म्हगे क्रीम हेचोय ओके आनी चीज क्रीम चीज सॉरी. ओके ती 2 स्पून आनी हें घालता आनी हितून चॉकलेटी मिक्स करता. हेचे फ्रेंड्स म्हगे रेडी जालें तें क्रीम चीज आनी व्हिप्ड क्रीम आनी डार्क चॉकलेट मेल्ट करून हें रेडी केलें हाचें. आतां तो हें बेस केलो न्हू आमी तेचेर घालपाचो. ओके सारको टेप टेप करपा ताका बरें जालें तें हितून धाकटें हितून ट्रान्सफर केलें तें कित्याक मातशें
क्वॉन्टिटी चड जाली. ओके. आनी आतां तेजे वयल्यान हें घालता, मिल्क मेड ओपन करून हें बारकें हातें घालता. हाचें ओपन केलें तें हें आतां तेजे वयल्यान घालता. घालून तें सेट करपा हें करपाचें, बरें करून स्प्रेड करपाचें. फ्रेंड्स, हिचे मुगेली चीज केक रेडी जाली आनी तेका न्हू बेक बीन कांय करपा नाका. ती खाली आतां सेट करपा फ्रिजान दवरपाची फॉर एटलिस्ट 2 to 3 hours पासून. ओके. आनी हांव तुमकां मागीर सोमतें मागीर दाखयता या फिर मॉर्निंग ती सेट जावं दी बरी करून. अशें करून दिसता ती. ओके. सो फ्रेंड, मुगे चीज केक जाली रेडी. ती दाखयली न्हू तुमकां आनी हांवें आतां सेट करपा दवरल्या. आनी मोस्टली हांव तुमकां मॉर्निंगूच दाखयतलें फाल्यां, कित्याक मातशें सेट जावं दिया तेका. आनी आतां ऑलरेडी 8:15 ती जालें आनी हांव अजून न्हावलो ना. आनी बाबाकूय म्हाका न्हिदवपा जाय आतां कुसात थिंगांचोय. ओके. आनी हांव नोको ती मुगे शूट करप बरी जाल ना, सो प्लीज अंडरस्टँड जाय. आनी हांव नेक्स्ट टायम सारकी कोतो ती. आयज हांवें बेश्टी ट्रायला म्हण केली ती चोवपाक कितको जाता. हांवें ती रील चोयलो न्हू, म्हाका ट्राय करपा जाय आसली. आनी तुमकां खबर आहा म्हाका मातशें कितें कितें ट्राय करपा लायक जाता म्हण. तेका लागून हांवें म्हळ्यार चल बिस्कीट बीन ऑर्डर कोतो म्हण. आमकां आहलोली ती मिल्क मिस्ट कितें आहा चोय ती बिस्कीट आहलोली, बट हांवें ती पालेजी चोयलोली. तेका लागून हांवें म्हळ्यार आसूं तिचो ऑर्डर करुया आनी हाडया म्हण ब्लिंकिटाचेर. आनी येस, आनी बाबागे पार्सलूय येयलो आहा. तें मागीर फाल्यां मॉर्निंग शूट कोतलें. आतां वयता तेका हें करपाक. आनी तेका बेग बी कांय करपा नाका. हेका केक आमगेली ती फ्रिजाकू दवरपाची. आनी क्वॉन्टिटी बीन तुमकां सारकी सांगलो ना हांवें कितें कितें अशें करून करपा ती. ओके. ती हांवें ते 2 बिस्किटी ते पावच अशें आहलो न्हू ते घायल्ले क्रश करपाक. आनी थिंग सायडीन एक 15 कितें लागल्यो म्हाका. आनी व्हिप्ड क्रीम तुम जाणाय तो जुगाड केलो तो हांवें पावडरान. आनी चीज क्रीम आहा ती हांवें 3 स्पून्स घायलें, व्हडली 3 स्पून्स घायलें. आनी फूल एक ती मेल्टेड चॉकलेट, डार्क चॉकलेट ती मेल्ट करून घायल्या. आनी बटर 3 to 4 स्पून्स बटर घायलें. ओके. आनी मागीर नेक्स्ट टायम सारकी ट्राय करतलें, सो सॉरी. ओके. आनी मागीर सकाळ मेळटा तुमकां. ओके. The next day. गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स. सो मुगे राती जी केक हांवें दवरलो चोय चीज केक ती आतां रेडी जाल्या. आनी हेचोय आनी ती म्हाका खबर ना कितको काडपा ती. ओके. ते हांवें हितून घायलो आहा न्हू, सो आतां चोयता पयलें कितको काडटा आनी मागीर दाखयता तुमकां. फ्रेंड्स, हांवें जुगाड कांय लायलें ना, कांय मेळना म्हाका, कित्याक अशें करून टर्न करपाक गेल्यार न्हू ती फूल पिड्यार जातली. सो तेका लागून हांव अशी करून हें करता आनी दाखयता तुमकां कितें करून जाल ती. तें न्हू एक्चुली हांवें रील चोयलो चोय तेगे तें ओपनींग आहलोलें करपाचें आनी म्हाका तेचो नाहलोलें कंटेनर, सो हांवें हितून गायला चोय. आनी हांव आतां हें करता आनी दाखयता तुमकां कितें करून आहा ती. सारकी अशें करून जाता ती. टेस्टा सामकी बरें आहा. ओके. आतां हांव ट्राय करता, पीस मारून चोयता आनी मागीर दाखयता तुमकां. फ्रेंड्स, इट्स अशें करून दिसता ती केक फायनली मुगे येयली चोय. ओके. फूल पालेजी बिस्कीट. सो फ्रेंड्स, इट्स अशें करून दिसता मुगे केक. हांवें ती कट केला पीस करून हेचो. आनी टेस्ट सामकी बरी आहा ती. ट्राय केलो म्हण नेक्स्ट टायम हांव सारकें तें कंटेनरां कोतोलें आनी मागीर तेन्ना तुमकां दाखयतलें सारकें. ओके. आनी हाचे बाबाय येयलो व्लॉगा एंडींग घेवपाक. ओके. आनी आय होप तुमकां आमगे हो व्लॉग लायक जातलो. देन प्लीज डू लायक, शेअर, कमेंट एंड सबस्क्रायब टू आवर चॅनल. आनी बाबा लागून एक लायक आनी कमेंट दे. कुतूश लायक दीस डू
ओके आणि तुम्ही केन्ना ट्राय करा आनी सांगाय म्हाका कितकोन तुमकां लागल ती. आणि आमगे केलो ती बोरसाल्या सामकी ओली ती मिस्टेक जाली मुगेली त्या कंटेनरा लागून. बट इट्स ओके, टेस्ट बरो आहा न्हू. आणि या एंड दॅट्स इट फॉर टुडे. आणि टिल देन मोग आसूं, बाय.